आमचो तारीपंटो तो कश्टीमळ हो जो मेन रोड जो आसा जो काली कनेक्ट जाता सांगेच्यान काल्या हे रोडाचेर रोड सायड जी झाडां जी आसा ही इतली वाडल्या की जेन्ना स्कुलाची बस वयता नाल्यार कदंबा वयता तेन्ना जी भुरगीं जी बसीचेर बसता तेंकां ती अक्षरशः ती गाडी जी आसा डॅमेज जाता भुरग्यांची झाडां जी आसा आपटता आनी आमी हे संबंदी वर्सां दर वर्सा आमी आवाज उठयता लोक जे आसा आवाज उठयता पूण कोणूच तेजी एक्शन घेयना आतां ही एरिया जी आसा ही कुकी पंचायती जुरिडिक्शन पडटा आनी रोड जो आसा PWDचो म्हणटकीर झाडां जी आसा कोण तरी खंय तरी कट करपाची गरज आसा तुमी म्हाजे फाटल्यान जोडची पळयता हे आठवडो जालो आतां ते सगळे आख्खे रस्त्यार येयला आनी हो टर्न जो मार्कूस फार्म जे आसा मार्कूस फार्मा कडेन टर्न जे आसा इतली डेंजरस आसा की गेल्या त्या वर्सा हांगसर कदंबा बसीचो एक्सिडंट जाल्लो मुखार मागीर आनीक टर्न आसा सगळी टर्न जे आसा ते सगळी टर्नाची एक्सिडंट हे जाताच आनी झाडां जी आसा इतली सगळी रस्त्यार येयल्या सगळी आनी कोणूच म्हणटा एक्शन घेयना हांव म्हाका दिसता जो पर्यंत ह्या जाग्यार एक्सिडंट जायना तो पर्यंत सरकारी यंत्रणा जी आसा जागी जायना काय म्हणून हांव आमची सरकाराक इतले रिक्वेस्ट करता की तुमी हो रोड जो आसा हो मेन PWDचो रोड हो कालेचो सांगे कश्टी काले हो मेन रोड कालेच्यान कश्टीमळ म्हणल्यार रोड जो आसा काले पंचायतीन रोड वायडनींग केला बरे भशेन झाड बीन सगळी मारून सगळी निवळ करून दवरले आसा पूण उगे पंचायतीचें जें ज्युरिडिक्शन आसा हे ज्युरिडिक्शनाचेर हांगा कोणूच कांयच लक्ष दिना पावसा कोण निवळ करना नंतर गिमा कोण निवळ करना कोणाच हे झाड जे आसा कोणाक कांय क्लीन करपाची पडोन वचना आनी ताका लागून हे सायडीच्यान जे लोक जे गाडी घेवन वयता अक्षरशः तेगे जीव जो आसा मुठी घेवन हे सायडीच्यान वचपा पडटा कित्याक ह्या तुमी पळयता हांगसर जर कदंबा हे सायडीच्यान व्हडली कदंबा वयता कदंबा जर अशें येता हांगसर सायडीन घेवपाक जागा ना तेन्ना व्हडली गाडी येता ट्रक येता उरले आनी गाडी येता तेन्ना सायडीन घेवपाक हांगसर जागोच ना त्या खातीर हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की रोड सायडीक झाडां जी वाडल्या बुशीज जी आसा ही सगळी जाता बेगीन ही सगळी क्लीन करची जो तुमी एक्सिडंट जावन कोणाचो हांगसर जीव वयतलो हेजो वाट न पळयता जाता बेगीन क्लीन करची इतल्या रिक्वेस्ट करता